हांगा PDA कॉलनी आसा कितें समस्या आसा हांगा जे तुमी निवडून येत जाल्यार ताका रेक्टिफाय करतले तुमी? हांगा PDA कॉलनीन जी मेन तांचे प्रॉब्लम आशिल्लो तो सरकाराच्या मार्फत आतां थोडो प्रॉब्लम जो आसा तो सॉल्व जाल्लो आसा. तांचो ओनरशीप जो आसा घरांचो तो सरकाराच्या मार्फत फाटल्या कांय वर्सां हो प्रयत्न आमी करतात आणि जे फर्स्ट ओनर्स आसा तांचो प्रॉब्लम सॉल्व जाल्लो आसा. आतां सेकंड ओनर थर्ड ओनर जे आसात ते तांचो प्रॉब्लम फुडल्या कांय दिसान तो सॉल्व जावपाचो आसा आणि एक पॉझिटिवली सगळे ते ह्या सगळ्या प्रचाराच्या दरम्यान एक पॉझिटिव्ह वातावरण आसा ताकाच लागून. आणि जे बारीक बारीक समस्या आसा त्यो पंचायत आसत किंवा ZP म्हणून हांव आसत, आमदार आसत, सरकार आसत यांच्या मार्फत फुडें वचून सॉल्व जाता. इवन भाऊ सुद्धा युनियन मिनिस्टर आसा ताकाय घेवन साथ धरून तेजे काम करून तुमी उडयतले कितें हेजें? हय, नक्की नक्की नक्की. कारण ह्या मतदारसंघान MP फंडांतल्यान खुबशीं कामां जाल्लीं आसा आणि हेच्या फुडें सुद्दां ज्या तरेन लोकां कडल्यान लोक अप्रोच जातले अमूक अमूक कामां घेवन ती कामां MP फंडांतल्यान जशी जातली तशी आमी फुडें व्हरता. हांगा PDA रावता सिद्धेश बाईक हांव जवळ 7-8 वर्सां पण वळखता. आमकां तेणी खूब हेल्प केल्ली आसा, ग्रुपाक सुद्दां आमच्या खूब हेल्प केली आहा आणि हरशी सुद्दां खूब हेल्प करता तो सगळ्यांक. लास्ट पॉयंटाचेर सुद्दां कित्याक तो आतां सिटार नासून सुद्दां आमकां तेणी खूब हेल्प केली आहा. म्हणून आयज आमी सगळीं जाणां तेच्या बरोबर हे करपाक प्रचाराक भायर सरला. व्हडले हितून जिखून हाडपाची तयारी आसा? व्हडले हितून आमी ताका जिखून हाडटलीच. कित्याक CLF म्हण ना जाल्यार सेल्फ हेल्प ग्रुपाक खूब म्हटल्यार जागो नासलो आमकां मिटींग घेवपाक येवची एक्चुली बसपाक पदेली ना आमी सकयल बसताली ते सुद्दां तेणी आमकां दिल्या सगळीं. अशें हरशी पयशे नाका दिवं पण तेणी कितें ना कितें वस्त दिवन आमकां फुडें काडला बायलांक. बाईचो प्रचार ह्या PDA कॉलनीन चालू आसा. काल मळार केलें, ह्या दिसाक डेली हो प्रचार चालू आसतलो. बरीचशीं कामां गेले 5 वर्सां ZPच्या मार्फत सिद्धेशान हांगसर खूब केल्लीं आसा. त्यात प्रमुख म्हणजे आमचे खोर्ले मतदार हितून केल्या पंचायती केल्ली आसा. सिद्धेशाची काम करपाची तरिका आणि त्याचो स्वभाव हो खूब डिफरन्स आसा. बरो एक स्वभाव मन मेळावू भुरगो आसा. सदांच लोकां कडेन रिस्पेक्टान उलयता, केन्ना आपलो राग व्यक्त करिना. आणि तेजी कामां एग्जाम्पल सोलर लायटी तेजो बापूय मिनिस्टर आहा तेणी थंयच्यान ते प्रयत्न करून हांगसर खुबश्या जाग्यार आमचो सकयल वयर रवणाथ नगराक ग्रावंड आहा ते ग्रावंडार तशें वयर विको कडेन आनी PDAक अशी तेणी सोलर लायटी बसयलेली आसा. खुबशे लोकांक सावंड सिस्टम दिल्ली आसा. अशी करून खुबशीं कामां तेणी घेतलेली आहा. गटारां तुमचो तेको आसतलो हेका? 100% आसतलो आणि सिद्धेश बाई येतलोच येतलो निवडून. बरोबर.